दिवचलो उद्देगीक वाठारांतलो 450 मीटर लांब रस्तो कच्चो सोडून दिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांक व्हड अडचणीक तोंड दिवचें पडटा। आमदार आनी नगरसेवका कडेन परत फॉलोअप जाले तरी ह्या रस्त्याचेर जावपी कामां संबंधी ठोस कारवाय जावंक नाशिल्ल्यान थळावे नागरीक तिडकल्यात। सध्या रस्त्याची स्थिती सामकी वायट जाल्या आनी एमर्जन्सी वेळार हांगा ॲम्ब्युलन्स लेगीत पावप कठीण जाला। पावसाच्या दिसांनी हो रस्तो पुरायपणान उदकान भरिल्ल्या खड्ड्यांनी रुपांतरीत जावन अपघाताचो धोको वाडटा। 25 वर्सां स्वता म्हाका आसा, सो हांव हांगा येयला बिचोले तर म्हाका जाली 22 जाली आसली म्हाका। सो हांव म्हणून सोदता की हांगा म्हाजें शिक्षण म्हाजें हांगाच जाल्लेलें आसा, गव्हर्मेंट स्कुलान, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल, मागीर हांवें राधेकृष्णान बी केला आनी लास्ट हांवें केला विजयानंदान केला। सो जो हांव फेस करता कशें करता म्हटल्यार आतां आमी ल्हान आमचे कडेन तेन्ना गाडी नासली, आतां म्हाजे कडेन गाडी आसा बट त्या टायमार गाडी नासली म्हाजे कडेन। इवन जेन्ना न्ही पावस पडटालो इतलो रोड भरतालो न्ही, पोलार सुद्दां रोड भरताले, हांगाचो रोड भरताले। सीन जालें कितें, गाडी हांगाच येनासली। आतां सगळ्यां कडेन बसी प्रोवायड केला, बार्लत म्हणजे बसी प्रोवायड केला, ती बस हांगा सुद्दां येनासली जस्ट बिकॉज ऑफ ते कितें म्हणटले रोड बरो ना। आतां रोड बरो ना हेजे आमची मिस्टेक ना न्ही, हे कोणाची मिस्टेक। आतां कोण आमी जेका निवडून हाडटा ते तेजी मिस्टेक, मागीर ते करूंक पावना तो। आमकां फक्त कितें म्हणटा आमी तुमकां रोड दिता करून सारके, या तुमचे कितें निड्स आसा ते आमी तुमचे पूर्ण करता, आपल्याक तुमी निवडून हाडा। आमचे एकूच निड्स आसा, आमकां रोड जाय। आतां पळय एज अ पर्सन, एज अ लोकल म्हाका काय आयडिया नासलें रोड कोणाचो ना, बट तुमकां तरी आयडिया आसतली न्ही, एटलीस्ट तुमी तरी आमच्या फुड्यान येवचें न्ही। हांव सांगचें अमकें कितें आसा म्हणून, कितें अशें ऑब्जेक्शन येयल्लें आसा। हे संबंधी आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी उलयलो। कांय तांत्रीक अडचणीक लागून कामांक कळाव जावपाक लागला। तशेंच नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट म्हळ्यार अजून 2-3 जमनीच्या मालका कडल्यान एनओसी मेळोंक नाशिल्ल्यान काम थांबलां। आयकात। तो एक सगळ्यात पयलीं सांगता, तो IDCच्या रस्त्याचे ॲटलिस्ट म्हाका दिसता 50 जाण ओनर आसा। लोकांचे बारीक बारीक शिरे ती कामत म्हणून फॅमिली आसा, कित्याक हांव ह्या लोकांच्या घरा गेल्लो आसा, गांवकारांची आसा, मागीर आनी कोणाची आसा। ह्या तरी आमी कितकेशेच NOC घेवन फायल प्रोसेस केली। आज म्हाजे कडेन वर्क ऑर्डर आसा, तेचो कॉस्ट अरावंड 70 लाख सुमार त्या रस्त्यार सरकार मोडपाक तयार आसा। आतां इश्यू कितें आसा, थोडे दीस पयलीं आमी असोच एक रस्त्याक म्युन्सिपाल्टीच्या फंडांतल्यान नाल फोडलो आनी मागीर म्हाका कळ्ळें ती कोमनीदादची आसा, कोमनीदादीन आडायले, इश्यू जालो। सो ह्या फावटी हांव कावन्सिलराक सांगलें सगळे NOC घेवनच सुरू कर, नाजाल्यार प्रॉब्लेम जातलो। इश्यू कितें आसा, भितर थोडे लोक आसात IDCतले, तांकां हो रस्तोच जाल्लो नाका हांव सांगता, कित्याक तेच वचून कोणाक तरी हें करतात आनी मागीर ते बेश्टेच बोवाळ घालतात। आतां कोण तरी म्हणटालो 4 लोकां खातीर सगळ्या लोकांचो रस्तो आडयता, असो इश्यू ना। हांव सांगता, हांव एक रस्तो 1 कोटी मोडून गेलो फणसांनी म्हणून, म्हाजे कडेन लायव्ह उदाहरण। एकटोच भितर ओपोज आसा, तेणी तो रस्तो ब्लॉक केलो, कोर्टान गेलो, 1.5 वर्सां आमी कोर्ट झगडले आमचे सरकार, परत सरकाराच्या नांवार येयले आनी आतां आमी रस्तो केलो, आतां परत तो गेला कोर्टान। हांवें ओपनली सांगता आनी हे कोण तरी काडटा। हांगा इतली वायट परिस्थिती, गांवांतले लोक शहरान RTI घालतात आनी कित्याक कामां केली काय म्हणून आडायतात। सो तिसले NOC ना, जे कोणाक म्हणटा रस्तो ब्लॉक आसा, एक्चुअली कावन्सिलरान उत्तर दिवंक जाय, तेंच्यांनी म्हाका एप्रोच करूं जाय। हांव सांगता कोण ओनर आसात ते 3 वर्सां हांव ते फाटल्यान आसा, कित्याक म्हाका खुशी जाता म्हाज्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जालो, लोक केन्ना येना, म्हाका खूब खुशी जाता। हांव हो रस्तो केलो, ह्या देवळाचें काम केलें। हांव अजून सांगता, हनुमान देवळाचे 60 लाख मोडून पुरो आमी काम केलं, सगळे पेवर बी घालून क्लीन केल्ले आसा तुका। ताच्या फुडें आतां एक कॉम्प्लेक्स आसा, थंय हांव काम करतलो। सो त्या खातीर हांगा जे आसा ते NOC सगळे घेवचे, नाजाल्यार तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची। फाल्यां काम करूंक आमचो इंजिनियर तयार आसा। मजगती ॲडव्होकेट विद्या पाटीलान सांगलें, गेली 21 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याच्या दुरुस्तीचो प्रश्न घेवन आमदारा कडेन, नगरसेवका कडेन मागता, पूण आज पर्यंत कोणीनूच हाचेर ठोस उपाय काडूंक ना। एक प्रश्न उपरासलो, गरजेचो NOC मेळोंक नासतना वर्क ऑर्डर कसो दिलो? प्रशासनान बेगोबेग हस्तक्षेप करून आडमेळी पयस करून रस्त्याचें काम बेगिनात बेगीन पुराय करचें, तशेंच जे कोण आडमेळी हाडपाचो प्रयत्न करता तांचेर कारवाई करची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की ह्यो जो रोड आसा, जो एप्रोचिंग टू द मेन रोड आसा, हायवे आसा, ह्यो आमकां खूब गरजेचो आसा आनी हाजो एक पॉलिटिकल जो इशू केल्लो आसा तो प्लीज स्टॉप करचो, कित्याक आमी नॅसेसरी आसा म्हणून हांव 21 वर्सां ह्या रोडाक लागून झगडटा। प्रत्येक येयल्ल्या गेल्या MLAक सांगता की आमकां रोड करून दी, प्रत्येक निवडून आयिल्ल्या कावन्सिलराक सांगता की आमकां रोड करून दी, पूण आमचें म्हणणें खंयच्याच कोणें आयकून घेवंक ना आनी ह्या प्रॉब्लमाचेर खंयचेंच सोल्युशन काडूंक ना। प्रॉब्लम आयज असो आसा की हांगा ऑब्जेक्शन आसा म्हणून सांगता, पूण हांगा जर खरोखर जर ऑब्जेक्शन जर आसली जाल्यार PWD डिपार्टमेंट जेंचे कडेन आमची फायल आसा
आनी जेंची आमची आयज फायल सँक्शन जाल्ली आसा आनी वर्क ऑर्डर इश्यू केल्ली आसा आनी ती वर्क ऑर्डर राजेश गौडा ह्या कॉन्ट्रॅक्टर जर घेतलेली आसा आनी दिल्ली आसा जाल्यार हांगा ऑब्जेक्शन आसा ह्या मुद्द्याचेर खूब म्हाका दिसता जर हांगा जर ऑब्जेक्शनां जर आसली जाल्यार ही फायल क्लियर जावची नाशिल्ली आनी हांगा ह्यो रोड करपा वर्क कॉन्ट्रॅक्टर वर्क ऑर्डर जी आसा ती इश्यू जावची नासली. जर आयज ती वर्क ऑर्डर इश्यू जाल्ली आसा आनी राजेश गौडा यांनी काम चालू केल्लें आसलें तर काही जे अनवळखी मनशां आसा ती हांगा येयली आनी तें काम थारोवपाचो प्रयत्न केलो. तें काम जेन्ना थारोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमी हांगा जागेचे मालक आसा हे आसा पूण हे जे तेंचे कितें म्हणणें आसा हे तेणी पर्टिक्युलरली आपल्या डिपार्टमेंटान वचून सांगूंक जाय किंवा तांकां कितें आसा तेंच्यांनी उलोवंक जाय आशिल्लें. पूण हांव कितें म्हणटा जेन्ना लिगली जेन्ना आमची फायल क्लियर जाल्ली आसा सगळे नॉर्म्स कंप्लीट केल्ले आसा सगळे प्रोसिजर कंप्लीट केल्लो आसा वर्क टेंडर जाल्लो आसा वर्क कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा आनी अशे जे मनशां आपूण मालक आसा म्हणजे आमकां सांगता आनी हांगा हर्डल्स क्रिएट करता आनी ऑब्जेक्शन हाडटा रस्तो थांबयता आमचो प्रोग्रेस थांबयता अशा मनशां विरुद्ध इन्क्वायरी केल्ली वयची थरो इन्क्वायरी केल्ली वयची. ते आमचे जे रस्त्याचें काम आयज 35-40 वर्सां जे रखडलेले आसा जे विनाकारण एक पॉलिटिकल इश्यू जाल्ले आसा ते कंप्लीट करचे